मिनिस्टर आसतना ज्या तरेन लॉ अँड ऑर्डर जेन्ना जेन्ना विपाडटात तेन्ना रवी नायकाचें नांव गोंयचो तमाम नागरीक प्रामुख्यान घेता की रवी नायक हो होम मिनिस्टर आसतना गुंडागिरी चोरयो दरोडे हे सगळें बंद जाल्ले ते कंट्रोला हाडलेले म्हणून आनी त्याच बरोबर ताजें जें ओवरऑल कॉन्ट्रिब्युशन आसा तो जर मुनकाराल मुनकारांचो मुवमेंटाक तो चॅम्पियन आशिल्लो तेजे भायर खूब कमी लोकांक खबर आसतलें की ओपिनियन पोलांक त्या टायमार तो मोगो पक्षा बरोबर आसून सुद्दां गोंय सांबाळचें म्हणून तो ओपिनियन आमकां खूब फावटी सांगतालो तो आपणे ओपिनियन पोलाक कशें काम केलें तें त्याच बरोबर तो मोगो पक्षांतल्यान हें जावन सुद्दां बहुजन समाजाचो लिडर आसून सुद्दां कोंकणी जेन्ना राज्यभाशेचो दर्जो मेळपा खातीर मुवमेंट जातालो तेन्ना कोंकणीच्या त्या मुवमेंटाक ताचो खूब हातभार लागलो ह्या वेळार काँग्रेस पक्षा वतीन ताका आमी श्रद्धांजली ओंपतात आनी ताच्या आत्म्याक शांती मेळो ही देवा कडेन प्रार्थना